हेर भाशीक वाठारांनी जेन्ना तुमी वचून कोंकणी गजल सादर करतात तेन्ना थंयचो प्रेक्षक आनी थंयचो जाणकार गजलीचो जाणकार हांची रिएक्शन्स कशी आसतात? म्हाका याद जाता आमी पुण्याच्या SM सभागृहान हांव म्हणजे गजल गायन डॉक्टर राजय पवार आणि राधा भावे ह्यांच्यांनी आमी तिगांनी मिळून एक कार्यक्रम केल्लो, सुंदर कार्यक्रम. तातूंत आमी पळयलां की प्रेक्षक गृह सामके खचाखच भरिल्लें. लोकांनी स्टेप्साचेर बसून सुद्दां आमच्यो गजली आयकल्या. आमी पयलीं गेले की कोंकणी तांकां सांगलें आनी ताजे उपरांत जे आमी तांकां गावन दाखयलें पळय तो दॅट वॉज म्हणजे मेस्मरायझींग खरेंच. म्हणजे दी बेस्ट रिस्पॉन्स मेळटा. हालीं सुद्दां हांव ती गजली म्हणटा, राजयाची म्हणटा, राधा भावेची म्हणटा, त्या गजलींक तर भरपूर प्रतिसाद मेळटा, सुंदर प्रतिसाद मेळटा. आनी गजल हो कसो आसा एक क्लासाचो जो आमी प्रकार म्हणटा तातूंत दर्दी जर लोक आसत जाल्यार ताका आनी रिस्पॉन्स खूब बरो मेळटा आनी फुलता सामकें मैफल फुलता म्हणटा तशें.